भाग्यवंत मनीस मालगोडो बापोय एलिओथेरियस आपल्या सादेपणान आनी अंतस्करणाचे निताळेक नांवाडला. इटलीच्या स्पोलेटोनचा मार्काच्या मठाचो मठाधिपती जावन ताका विसलो. देवान ताका आजापा करचे देणे दिले. एक फावटी माद्रीच्या कोवेतान तो रावल्ले वेळा रातीचे खोट्या आत्म्या वरवीं कश्ट भोगच्या एका चरक्याक ताचे जतनेकाल दिलो. एलिओथेरियसान ताची जतन घेतल्या उपरांत त्या चरक्याक खोट्या आत्म्याचे उपद्र रावले. पास्काच्या आदल्या दिसा सा ग्रेगोर वर्त्या पापाक अस्कतकाये वरवीं कांयच उपास करूंक जावंक ना. देखून देवान आपणाक भलायकी दिवच्याक आनी आपणे लोकां सवे संभ्रमीक प्रातिच्याच्या पुरुषांक मेळच्याक मागूंक ताणें एलिओथेरियसाक आपणा सवे सा आंद्रूचे इगर्जेक आपोवन व्हेलो. एलिओथेरियसान दुख्खां गळोवन जायते मागले. पाप साहेब इगर्जेतावन भायर येतना ताका आपल्या हृदयान बळ आयिल्ले परी भोगले आनी ताणें आशिल्ले परी उपास करूंक ताका साथ जाले. सुमार 585 या वर्सा सा एलिओथेरियन रोमांतल्या सा आंद्रूचे कोवेतान मरण पावलो.